Isaiah chapter 42 verse 16. हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो, तांकां वळोवंक ना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो, तांचो मुखलो काळो उजवाडान बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो. हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचो ना. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. रोमन chapter 12 verse 19. म्हज्या मोगाचेनो, तुम्ही बिलकुल पारिपण घेवचे न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. पारिपण घेवन ते म्हाका सोडा. हांव ते पाटीक फारीक करता म्हणटा सरेस्पूर. 1 Peter chapter 3 verse 9. वायटाक वायट फारीक करिनाकात. अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास. आशीर्वाद पाटी दिया. अशें करून आशीर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोवणय दिला. रोमन chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? मार्क chapter 11 verse 25. त्या शिवाय मागण्याक तुम्ही उबे रावतना कोणाचेरय तुमकां कांय पुणी विरोध असल्यार ते मुक्षिया. तबळ सर्गीचो बापी तुमकां पातकां मुक्षितलो. Lamentation chapter 3 verse 22. सरेस्पर अशो विश्वासी मोग केदींस संपाना, ताच्या काकुळती केदींस अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सरेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबी करता, सरेस्पर नितिवंतचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. देर घेया आनी तीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना या तुका सांगचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वचची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरेस्पर.